बरं. आयज आमी नाशोला पंचायत सरपंच मिस्टर फ्रेडी, आमचे पंचायत मेंबर्स बाबेते निलेश, सेक्रेटरी आरंजना, आमचे एक्स मेंबर बाब कमला, आमचे खलप मागीर मारियो आनी आमचे ते ट्रिजा जाले 2 दीस आमच्या आल्डोणा MLAन की ह्या हाचो गार्बेज सायटीर येयलो आनी ताणें एक स्टेटमेंट केलो की नाशनला फेल म्हणून आयज बिकॉज ऑफ दीस गार्बेज इश्यू हा पंचायत म्हणलो ही फेल जाली. आयज हांव इतलें सांगूंक सोदतां आनी हांव ताकाय तुका कांय वायट तुका स्टेटमेंट करिना, पूण आयज कितलीं वर्सां जालीं आमी हो गार्बेज पळय स्पॉट आहा तो आमी 3 म्हयन्यांनी आमी तुका क्लियर करता. इवन आमी स्टेट हाचे स्ट्रीट प्रोव्हिन्साचे पासून आमी मनीस हाडून 3-4 फाटी आमी आमचो तांकां च्या पाणी दिवन एक्सपेंडिचर दिवन करून आमी हो आयज कचरो हा काडलोला. इवन आमी लास्ट इयर आमी पावसान शॉल घालून आमी आयज हो कचरो हा काडलोला. पूण आमी हांगा रावन पळयलां इवन आमी सांजचे पासून, पूण एकलोय नॅशनलचो लोक हांगासर कचरो तुका उडयना. आनी आमी पळयलां हांगा कचरो उडयता लोक साईनगरचे, पोंबुरपाचे, ओलावली, कालवे, आल्दोणा, यमाया बीच. तर हे पळोवपाक आमच्या दीस आनी रात ह्या लोकांक पळोवपाक तुका हे जायना. जेन्ना आमकां जानेवारीच्या म्हयन्यान MLAचे आमकां लेटर येयल्ली की हो हाचेर तुमकां गार्बेज मॅनन्स ऑपोजीट हे सब स्टेशन म्हणून, आनी तेन्ना ताची लेटर येवन आमी सगळ्या मेंबरांनी ताका एक रेजोल्युशन घेवन आमी ताका सांगलें की आमकां आमचे कडेन फायनान्स ना, कित्याक नाशोला इज अ विका पंचायत, देखून आमच्या लायन तुका घडोवंक ना. आनी आमी ताका लेटर केली की आमकां तुमी हे दियात म्हणून CC कॅमेरा. आनी आमकां हाणें सांगलें MLA सांगलें की आपूण तुमकां CC कॅमेरा तुका ते दिता म्हणून. पूण ह्या वर्सा ताणें आमकां कॅमेरा दिवंक ना आनी तरी पूण आमकां गव्हर्मेंटाचो फंड्स आमकां येवंक ना. पूण आमची MRF शेड आमच्या जितली तुका फास्ट काम चलता आमकां कोमलियादीन तुका प्लॉट तुका ते दिल्लो आहा. पूण हालींच जाले 2 दीस ह्या सायडीचे हे बोंगले बांदतात ते दिल्लीवाले तुका कोर्टाक गेल्ल्यात, हायकोर्टाक गेल्ल्यात आनी ते आमचो प्रोजेक्ट बंद करूंक सोदता. तर हातून दिसता की हे फोटो आनी ते फाल्यां तुमी कोण पूण कोर्टाक येता उजार येते हे करतलेत म्हणून. देखून हांव मागता की MLAन आमचे पंचायतीचेर नदर दवरची आनी बरे भाशेन कॉपरेशन दिवन आमची फुडली पंचायतीची कामां तेणें करची. पूण म्हाज्यान म्हणूं येता की आल्दोणा कॉन्स्टिट्युएन्सी नाशोला पंचायत फर्स्ट आहा तुका सोशल कामांक आनी तुका लोकांचे स्किमी हाडपाक. आनी आमच्या फाटल्यान आल्दोणा कॉन्स्टिट्युएन्सीन एकूय पंचायत ना. देखून हांव मागता की हांव पब्लिका लागीं तुमी हो जागो आहा तो बरो क्लीन तुमी दवरचो. कित्याक जालें जाल्यार आमचे सरपंचाचेर येता, पंचायत येता, बॉडीचेर येता. देखून हांव आयज आमचो सरपंच कितें उलयलो तेणेन आमकां हाचे फुडें बरें कॉपरेट करचें आनी CC कॅमेरा हाडून घालचे आनी आमी हाचे वयर स्ट्रिक्ट तुका कितें एक्शन घेतले. थँक्यू. देविदास नेतार्डेकर, हांव नासण्या पंचायतीचो एक वोटर तसो एक नागरीक. फाटली 10 वर्सां जालीं हांव ह्या पंचायतीन एक VDC कन्व्हेनर म्हणून वावुरता. तसोच वेस्ट मॅनेजमेंटाचे जे कितें हांगासर नासण्यान जे कितें घडटा तेचेर आमचो सारको नजर आसा, जेणे करून खंयच गार्बेज जावंक जायना. खुबशे आमकां अशे त्रास जाले गार्बेजी कडल्यान. चडसो मायग्रंट्स हाडून कचरो भायर भितर उडयता, जो आमी एकठांय करून आमी तेजो विलेवाट लायता खरो, पूण हो विलेवाट लायता लायता गांवांत त्रास जावपाक लागले. म्हणून आमकां खंय तरी ही आयज आमकां गव्हर्मेंट एप्रूव्ड एक आमकां कोमनिदादीन एक ल्हानसो जागो दिवन हांगासर आमी शेडीक एप्रुवल घेवन हांगासर आमचें आयज शेडीचें काम चालू आसा. आनी हे शेडीचें जेन्ना काम चालू करतना म्हाका दिसता 5 ते 6 वर्सां जालीं ह्या शेडी बद्दल आमचें ऑलरेडी एप्रुवल घेवन सगळें पास जावन आमकां काम चालू आसा. पूण अशें आतां दिसून येयलें की सायडीन खंय तरी न्यू कन्स्ट्रक्शन आतां स्टार्ट जालां रिसेंटली ह्या 2 वर्सांक, आनी तेंच्यांनी ह्या शेडीक लागून कितें तरी ऑब्जेक्शन हाडलां. आनी जेन्ना ऑब्जेक्शन हाडटाना आमकां अशें ते नजरेन पडलें की तेंच्यांनी अशें दिलें की ह्या सरावंडिंगाक
घरां आसा म्हणजे खुबशे रेजिडेन्शियल एरिया आसा म्हणजे तुम्ही पळोवंक शकता एज मिडिया हांगासर आसा तुम्ही पळोवंक शकता की खंयसरूच हांगासर 200 सोड 400 सोड 500 मिटर्स न्हू एक अंदाज एक 600-700 मिटराचे भायर घरां आसा हांगासर नियर बाय खंयच घरां ना आनी ती बीन म्हाका दिसता 3 काय 4च घरां इतले लागीं आसा बाकी सगळींची पयस आसा आनी आयज पासून हे शेडीचे या फाटले 5-6 वर्सां आनी शेडीचें काम चालू आसा खंयच एक पंचायतीचे आमचे नासण्या पंचायत आनी आमची एक नेबरहूड पंचायत म्हणटा ती आल्दोना पंचायत तेंचे सुद्दां आमकां केन्ना एक ऑब्जेक्शन कोणाचें एक पर्सनल अशें ऑब्जेक्शन येवंक ना हे शेडीक लागून तर आयज हे खंय तरी 2 वर्सां पयलीं हे कन्स्ट्रक्शन चालू आसा पण शेडीच्या बाजू सायडीक आनी तेंच्यांनी खंय तरी आयज आमच्या हायकोर्टाक वचून आमकां एक ऑब्जेक्शन हाडलां की ही शेड आमकां नाका म्हणून आनी जर तर ह्या गांवांतले आनी हे जे कन्स्ट्रक्शन चलता हे नॉन गोवन लोकांचे आसा दिल्लीकार आसा तेंचे खंय तरी व्हडली व्हडली नांवां आसा तेंची सरनेमां ते खंय गोंयांक लिंक ना तेंच्यांनी खंयच्यान तरी प्रॉपर्टी परचेस केल्या आनी खंयचे तरी कोणाच्या तरी नांवार घेवन हे काम कन्स्ट्रक्शन करता आनी आयज हे खंय तरी आपलो एक खंय तरी एक फायदो दाखोवन जावं इन्फ्लुअन्स दाखोवन ह्या गार्बेज पॉयंटाचेर ऑब्जेक्शन हाडटा सो हांव मिडिया तर्फे इतलेंच मागूंक सोदतां की गांवांतल्या गांवांत जर हे भायले जो मायग्रंट्स भायले म्हणजे नॉन गोवन म्हण किंवा आउट ऑफ गोवा इंडिया जे ऑलमोस्ट इंडियाच्या बॉर्डरीक जे आमचे दिल्ली म्हणटा हे दिल्लीकार चडशे गोंयांत पावले एका गोंया हे आमचे सुंदर सोबीत हे पयलीं पासून आसा आनी हे जे पाड घालपाक आयज जर गोंयांत जर वावरपाक स्टार्ट केला जाल्यार हे दिल्लीकारांनी केला आनी हांव स्पेशली हे दिल्लीकारांक खातीर आमच्या गोंयच्या सरकारा कडेन सुद्दां मागता जेन्ना तुमी परमिशनां दिता दिल्लीकारांक हे खंयच्या कायद्याचेर दितात जेन्ना हे व्हडली कन्स्ट्रक्शनां येता हे खंयच्या कायद्याचेर येता आनी जर हो गांवांनूच आमच्याच गांवांत जर आमकांच जर एक भायलो मनीस येवन जर ऑब्जेक्शन हाडटा जाल्यार आमच्या गांवांत रावन आमच्या वोटरांक रावन गोंया सरकाराक सपोर्ट करून कितें उपयोग हेचेर गोंया सरकारान जो आमच्या आमदारान जो आमच्या मिनिस्टर जे आसा जेंकां हे कचरा प्रकल्प मिनिस्टर जो आसा तेंनी सुद्दां हेचेर विचार करचो हांव मिस्टर सुदेश खलप म्हजी मिसीस पंचायत मेंबर आसा आनी हे पंचायतीच्या वॉर्डाक जे आतां जे सिट्युएशन काडलां जी जशें की आमदारान स्टेटमेंट केलो की हांगासर गार्बेजीचो असो प्रॉब्लम हा इश्यू असो ऑन बिहाफ ऑफ द म्हाजे बायलेच्या वतीन हांव 2 उतरां उलोवंक सोदतां की सर कितें आसा की ही जी गार्बेज उडयल्या ही आमच्या प्रत्यक्षान तशें सरपंच सरान म्हटले आमच्या निलेश सरान म्हटले की गार्बेज आमची न्हू तशेंच हांव सुद्दां प्रत्यक्ष प्रमाण मानूंक शकता की ही गार्बेज आमची न्हू जेन्ना ही हायवे लायन आसा तेन्ना हे सगळे इतको कचरो हांगासर उडयता हितून आमच्या नाचणुच्या लोकांचो खंयचोच सहभाग ना आसा आमी खुद्द म्हाका खबर आसा की आमी जेन्ना आमची मिसीस सरपंचा कडेन रिक्वेस्ट करता सेक्रेटरी जेन्ना कितके फावटी तरी तेंच्यांनी आमकां फंड्स दिल्ले आसा ती गार्बेज काडपाक आनी स्वता एज अ मेंबर म्हणून मेंबरीचो घोव म्हणून हांवें स्वता म्हाज्या हातीन हो सगळो कचरो काडलेलो आसा अशें कितके फावटी तरी आमी तो कचरो काडलेलो आसा पूण 2 दिसांनी परत जर अशी फावट मारून पळयता जाल्यार परत आहा तसोच कचरो थंयसर तयार जाल्लो आसता सो आमी एका सगळ्याच कामांका परत काय येवन थंयसर रावूंक शकना जावं कितें हेल्प करूंक शकना पूण पंचायत जाता तितल्यान सरपंचा सारको बरो मनीस तो आमकां खूब हेल्प करता एज अ वॉर्ड मेंबर म्हणून आमी कितें सांगल्यार केन्नाच ना म्हणटा भाऊ घालप कितें प्रॉब्लम आसा कर चल फटाफट घे करूं सेक्रेटरी सपोर्ट करता आनी आमी जाता तितको प्रयत्न करता की म्हाजो वॉर्ड म्हाका पळ्याक पडटा म्हणून म्हाका उलोवंक सोदता जाल्यार हांव उलोवंक सोदिनाशिल्लो पूण म्हाका दिसता की हे आमची पंचायत खूब सपोर्ट करता हें करपाक पूण सदांच इतकी गार्बेज आहा तेन्ना सरांनी आमकां जशें म्हटलें काल स्टेटमेंट केलो की आमची पंचायत नाकाम आसा पूण आय डोंट बिलीव म्हाका दिसना तशें की आमची पंचायत तशी आसा वी आर वर्किंग हार्ड फॉर द पीपल आतां पळय इतक्या पंचायती सगळ्या पंचायती कोणाचो MRF शेडीचो प्रॉब्लम आहा आमी आमची MRF शेड 60% वयर काम करून कंप्लीट करून हाडली आतां हेच्या फुडें ती बेगीन कंप्लीट करतल्यार कित्याक हो गार्बेज इश्यूज व्हडलो आसा म्हणून सो हांव रिक्वेस्ट करता की आतां जशें की काल CCTVचो प्रश्न येयल्लो की CCTV दिवची कॅमेरा बसोवचे तशें रिक्वेस्ट करता आमच्या माननीय कालू आल्वारी सरा कडेन की ताणें आमकां जाता तितके बेगीन CCTV कॅमेराची अवेलेबिलिटी करून दिवची सो दॅट तितको थोडोसो प्रॉब्लम क्रिएट जाता तो सॉल्व जातलो सो आय रिक्वेस्टेड आनी चडान चड देव बरें करूं म्हणटा आनी सरा कडेन रिक्वेस्ट करता की सरान जाता तितके बेगीन आमकां CCTV फुटेजीचो 1-2 तरी कॅमेरा दिवचे आयज आमच्या आमदार बाप काल्लोस आल्दोना पंचायत आमचो आमदार हेणें काल आमचे नदरेक हाडून दिल्या की हांगर गार्बेजीचो सारको डिगार पडलेलो आसा आनी हो जो पळय डीग हांगर गार्बेजीचो केला हो आमच्या नॅशनल रेजिडेन्सीचे कोणूच ना हे जो पळय हो मेन रोड हा ह्या रोडांसून हे लोक मया लोक वयतात बिचोले लोक वयतात साखळे वयतात आनी इवन ही मेन हायवे म्हणून गुगलावर दाखयता आनी जे पळय लोक हेवटेनसून कामाक येतात हे सगळे येयल्ले गेल्ले हांगर येतात आनी हे आमचे प्लेसीस ग्रीन आमची नॅशनल ही ते बुरशे करून वयतात आमकां ही बरेच दुख्खाची गजाल जाल्ली आसा कित्याक आमी आमचे गार्बेज ड्रायव्ह करता आमची टेम्पो आमचो डेली घरान वयता विकान तरी एकदां वयता आमी सगळे ड्राय गार्बेज कलेक्ट करता
आणि आमचो वेट गार्बेज बेगीनूच कलेक्ट करपाचो आमचो प्लांट सध्या हांगोर लागींच आसा तो धांवपाचो आसा. सो आमी रिक्वेस्ट करता जितले ते लोक येता वयता तेंच्यांनी प्लीज आमचे हांगा लोक रेजिडेंट कोण ना म्हणून तुमी हांगा तेजो फायदो घेतात आनी हांगाच्यान तुमी आमच्या प्लेसीर आमची क्लीन नाशनाला पंचायत आहा पळय आमी इतले काम करता गार्बेजीचेर पण हे लोक हांगा हाडून ते गार्बेज उडयतात आनी आमच्या नांवाची बेश्टी घाण करतात. सो हांव मागता आमच्या कालदोस आमच्या आमदारा कडेन तसो आमचो सरपंच फ्रेडी फेर्नांडीस आनी बाकीचे आमचे जे हांगातले लोक गांवचे लोक तशेंच भायले लोक हेंचे कडेन एक रिक्वेस्ट करता की बाबा प्लीज तुमची गार्बेज तुमच्या घरा कडेन दवरा ना तुमची पंचायती जे आसतले थंय तुमचे पंचायत कलेक्ट करता आसतली ते तुमचे पंचायती कडेन व्हरोन दिया ना ती हाडून आमच्या नासल्या पंचायतीन हाडून उडोव नाकात प्लीज इट्स अ रिक्वेस्ट तुमकां कित्याक तुमी आमचे बेश्टेन आमचे एव्हरग्रीन सारके बरी पंचायत आमची चलता आमी बरें काम करता आमचो फ्रेडी बाब जाल्ले आतां 20-25 वर्सां जाले तो पंचायतीन काम करता आमकां तेजे वरसून आमकां मार्गदर्शन बरें मेळटा आनी आमी ते फुडें बरें व्हरतले पण अशें लोकांनी आमच्या नांवाची घाण करपाची ना गार्बेज उडोवन. म्हजें नांव मारियो रॉड्रिगेज. ह्याच जाग्यार आमी फ्रेडी आमचो सरपंच पयली फावट आसलो पळय एक 2 वर्सां पयलीं सगळे एक 20 जाण मेळून हांगा ड्रायव्ह केलो. एक फावटी न्हू 2 फावटी ड्रायव्ह केलो आनी एका विका भितर आसा तसो जागो परतो कचऱ्यान भरलो. हाचे सावन क्लियर जाता की पंचायत ओ जांग आमचे जे काम करतात तांची मिस्टेक काय ना. ही सिंपल मिस्टेक आहा लोकांची. लोकांक तकली आसपाक जाय. इट इज नॉट ओन्ली कसली गार्बेज सांगता हांव आमी जांग पॅम्पर जांग पॅडां असले बुरशे लोक घाण करून उडयता की हे लोकांक मातशें भूत आसपाक जाय की बाबा आपूण कितें करता आपली घाण आपणे कशी सेग्रिगेट करची घरान जाता घरान उडोवची जांग अशी काडून हय थंय उडयल्यार होच जागो न्हू अशे आनीक जायते जागे आहात लोक काडून उडयता भायर. ही बेजीक थिंग इज लोकांनी पयलें सुधराक जाय आपली तकली वापर करपाक जाय. 1000 फावटी लोक तुमकां येवन बगर सांगचो ना हांगा आडयतलो कोण हें करतलो ते कांयच फायदो ना. हांगा CCTV कॅमेरा पासून घातले लोक तरी पूण हाडून उडयतलो हेल्मेटां घालून घालतात कपडे घालून बांदतात दॅट वील स्टील कंटिन्यू. सो CCTV इज वन सोल्युशन बट द मेजर सोल्युशन इज लोकांनी आपले सुधरावपाक जाय. घरा कडेन गार्बेज अशी हांगा काडून थंय काडून उडोवप हें लोकांनी मातशा प्लीज रिक्वेस्ट फ्रॉम एवरीबडी फॉर डम्पिंग गार्बेज मातशा घरा कडेन तुमची गार्बेज सारकी सेग्रिगेट करा आणि ताचो सारको वापर करा. One point about Aldona being the beautiful village, but we see the garbage at the border of Nasrallah and Aldona in power station. So that falls in Nasrallah Panchayat, and garbage is not something which it's a responsibility of the Panchayat to go and take that. I know that the Panchayat has failed, despite the fact that they're collecting taxes and all this kind of thing. But my endeavor will be to try to get a solution by which I will get CCTV cameras installed. I mean, in these areas, so that no one can suffer, and we don't have this kind of garbage hotspots. So we will try to work on this as fast as possible. And I've called a panchayat for a discussion on it. They only look at me by saying a proposal was sent to the director and it has come back. It's just files are going up and down. आमच्या आल्दोना पंचायतीपासून CCTV कॅमेरा मागले त्यांना फायल वयर गेली आणि परत आयली सांगपा नो इट इज रॉंग इट कांट बी अंडर दीस हेडिंग यू आर नॉट एंटायटल्ड बट दुसरे पंचायतीचे झाले. सो वेन आय आस्क्ड द सेक्रेटरी पंचायत हाऊ डिड इट हॅपन देयर ही सेड नो दॅट वॉज डन रॉंगली सो वी कांट डू इट हियर. सो दिस इज हाऊ वी आर स्टक विथ दिस सिच्युएशन.